Mission Political Reservation for Scheduled Tribes of Goa and Ga Kuwait Federation in collaboration with 14 SD organizations of Goa commemorated the death anniversary of two influential tribal leaders, Mangesh Gaonkar and Dilip Velip. The event commenced with a hunger strike led by senior and youth tribal leaders, emphasizing the need for the fulfillment of their pending demands, such as a political reservation for SDs, reservation in employment and education, and settling of forest right claims, among other things. Subsequently, the Ek Chintan Ek Manthan meeting also took place. आज हंगा लोहिया मैदानाचेर आमचे सगळे सिनियर लीडर उपोषणाक बसलेले आसा आनी ह्या लोहिया मैदानाचे आमी आयज कांती घडोवपा खातीर बसले आसा. आमचे आतां 12 वर्सां जाली जे बाळ्ळी आंदोलन जाल्ले तेजे नंतर ज्यो मागणी आसल्यो प्रमुख मागणी आसल्यो त्यो अजून फुलफील जाल्ली ना. सो त्यो ताका लागून एक आमकां सरकाराक सांगपा खातीर आमी हांगा बसलेले आसा. हितून आमच्यो ज्यो बॅकलॉग 3000 नोकऱ्याचो बॅकलॉग अजून भरलो ना, तशें शेड्यूल एरिया नोटिफाय जाल्ले ना, ट्रायबल एडवायजरी काउंसील जरी फॉर्म केला तेजी अजून एक मिटींग जाल्ली ना, आनी तो ट्रायबल एडवायजरी काउंसील ज्या घट्टे प्रमाणे शेड्यूल जे आमचो 5th शेड्युला प्रमाणे तो कॉन्स्टिट्यूट केल्लो ना. तशेंच जे आमचे फॉरेस्ट रायट एक्टा खाला ज्यो 10,000 क्लेम्स आसा पेंडींग त्यो अजुनूय क्लेम्स त्यांनी सेटल केल्ली ना. अश्यो कितल्योच आमच्यो मागण्यो आसा. तशेंच आमचें कमिशन एस टी कमिशन जरी त्यांनी 2010 ते कॉन्स्टिट्यूट जरी केले जाल्यार ते आयज पांगळे आसा, ताका रायट्स दिल्ली ना, तेजे रुल्स फ्रेम केले ना. ताका लागून आमी आयज हांगा आमच्यो मागण्यो सरकारा पर्यंत पावोवपा खातीर बसले आसा. तशेंच ज्यो स्किमी सरकार केल्ले आसा म्हणटा, सरकार सांगता आमी तुमकां इतले दिले तितले दिले, पूण हें सगळें पेपराचेर आसा, पूण एक्चुली पळयलें जाल्यार ज्यो स्किमी ज्यो सरकारान केल्ल्यो आसा तेजें इम्प्लिमेंटेशन जायना, त्यो लोकां पर्यंत वचना, आनी जे डॉक्युमेंटेशन जें तांणी दिल्लें आसा तें इतलें कॉम्प्लिकेटेड केल्लें आसा की 8-8, 10-10 म्हयने जेन्ना जे एप्लाय करता ते लोकां पर्यंत पदरां पडना. सो हे सगळे बांगडे घेवन आमी आयज बसले आसा. तशेंच हितून जे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची एक प्रमुख मागणी आसा, ही जी मागणी जी आसा ती ही सगळे जे मागणी ज्यो पेंडींग आसा ताका इंटरलिंक जाता. कित्याक तर आमी म्हणटा की जेन्ना आमचे मॅक्झिमम रिप्रेझेंटेटीव विधानसभेन वयतले, जेन्ना आमचे समाजाचे जे आमी निवडून दिल्ले MLA जेन्ना विधानसभेन वयतले तेच थंय आवाज काडून ह्यो मागण्यो पूर्ण करून. प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉईज फेडरेशन गोवा स्टेट. आता आयची जी तुमचे प्रश्न आसा की आज उटांग कित्याक ना, हो तुमचो प्रश्न आसा की ताणें आनी आमचे मदीं डिफरन्स आसा काय कितें. हे आमचे मदीं डिफरन्स कांय ना. आतां सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार हे पॉलिटिकल मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे जो हे जालो तो ताचो एक उद्देश आशिल्लो की जे आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन घेवपाचो आनी दॅट पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची उटाची मागणी सरकारा कडेन गेल्ली 12 मागण्यां भितर. आतां जो पर्यंत हे 20 वर्सां जाली आमकां ते मेळना म्हणटकच ही नवी एक हे ऑर्गनायजेशन सुरू जाले आनी हे ऑर्गनायजेशन जाले तेन्ना हे ऑर्गनायजेशन सगळ्यांक मेळ्ळें इन्क्लुडींग उटा. आनी तांकां कितें सांगलें की उटा आमी सगळ्यांनी मेळून हो मुवमेंट करया. आतां जेन्ना कित्याक आमी सगळ्यांनी मेळून करया की गाकुवेद ही मूळ संस्था, गाकुवेद ही मूळ संस्था आनी बिकॉज ऑफ गाकुवेद आमकां 2003 रिजर्वेशन मेळ्ळें. हे तें आपलें आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो आनी हो स्टेटस मेळपा खातीर उटा ह्या संघटना तेन्ना नाशिल्ली, फक्त गाकुवेद ही संघटना त्यो सगळ्यो ताका जॉयन जाल्ल्यो आनी तेणी सगळ्यांनी एकवटान हो जो मुवमेंट केलो ताजेर आमकां हो स्टेटस मेळ्ळो. आतां हो स्टेटस मेळ्ळे नंतर इन 2006 काय 4 केल्ल्यान उटा संघटना अस्तित्वान आयली आनी आतां ती अस्तित्वान आयले नंतर ताणें ज्यो मागण्यो दिल्ल्यो घातिल्ल्यो ते मागण्यांचो आमी पाट पुरवठा करतात म्हणजे तांचो ड्युटी आशिल्ली, तांचो कर्तव्य आशिल्लें की आमी तातूंत सगळ्यांनी मेळून करया म्हणून. आतां जर समज हो फंक्शन ताणें करतात त्या फंक्शनाक आमचो ओपोज कांय ना, फंक्शन तुमी करा,
पण तांचो सपोर्ट हेही हाका आसपाक जाय. कित्याक हो तांचोच एक भाग आशिल्लो. खंयचो पॉलिटिकल रिझर्वेशन हो तांचोच एक मागणी आशिल्ली. पूण त्या मागणीचो पाठबळ तेणें 20 वर्सां केलें ना किंवां 12 वर्सां केलें ना. म्हूण आमी आतां उठून करचें पडलें, कोणी तरी नव्यान करचें पडलें. म्हूण म्हाका उठाक आव्हान करपाक आसा की ह्या मागणेक जी तुमची प्रामुख्यान मागणी आशिल्ली ती मागणीक सपोर्ट करपा खातीर तुमी सांजचे ही 3:30 जी मिटींग आसा त्या मिटींगेक तुमी येवचे. आणि तुम्ही हातून डिफरन्सीस काय ना की तुम्ही येऊन तुमचाही सपोर्ट करतो आणि जर समज तुमच्या सपोर्टान ती मागणी हे झाली फुलफील झाली जाल्यार तुमकाच क्रेडिट वतले. त्यांना तुम्ही परत एकदा तुमकां आव्हान करता की तुमचो भुटाचो प्रेसिडेंट सेक्रेटरी आणि येऊन हांगा आमचे जे लोक जमतले त्या लोकांक तुम्ही मार्गदर्शन करचे अशे म्हणून हांव म्हणजे देव बरें. प्रोग्राम कोणाचोच बायकॉट करूंक ना. सरकाराचो प्रोग्राम सरकारान करपाकूच जाय, पूण जे पद्दतीन करपाक जाय ते पद्दतीन आमी करता. जे आमचे दोग जाण भाव सोंपले, ह्या दोग जाण भाव सोंपले तेंचे मांग कितें आशिल्ली, जी मांग खूब मांग आशिल्ली पूण ती मांग पुरी जाल्या जावंक ना. आज 20 वर्सां जालीं पॉलिटिकल रिजर्वेशन. जे गरजेची पळय मांग आशिल्ली ती आमकां अजून मेळूंक ना. कांय जायते गजाली आसा ती आमचे पूर्ण जावंक ना, पूण मांग पळय आमकां थोडे दिल्ली आसा ते मांगाचेर पासून मॉनिटरींग सारकें जायना आनी तेची आमकां पावती सारकी जायना. जेन्ना आतां फॉर एग्जाम्पल घे, सप्लेन आसा आमचो, ट्रायबल सप्लेन आसा, हो सप्लेन सारको इम्प्लिमेंट जाता हे सगळ्यो गजाली पळोवपाक जाय. आनी हे जागे गजाली पळोवपाक आमचे कडेन एडवायजरी कौन्सल ना, हो जावंक ना. हें जावपाक जाय आशिल्लें. हांव म्हणटा सरकारान हे सगळ्यो वस्तू पुर्णी कर आनी मागीर जाय तशें दशेन कर. आयचें दशेन पळय आसा, आयचो पळय दीस आसा, काळो पळय दीस आसा, आयचो दुखीचो दीस आसा. आनी म्हणून आयज तेंची मांग पुरी जावंक ना म्हणून आमी आयज ब्लॅक डे म्हणून आमी निश्चेत मारला. आमी सरकाराचेर विरोध ना, ना म्हणून खंयच्याच ऑर्गनायजेशनच्या विरोध ना. सगळ्यांक हाका आयचो दीस मनोवपाक, पूण आमी 16 ऑर्गनायजेशन एकठांय जाल्या आनी आमकां दिसलें आमच्या भावाच्या वतम्यांक तर शांती मेळटली जाल्यार आयज दीस आमी हे भाशेन मनोवपाचो गरज आसा. आनी सरकाराक तेंची जी मांग आशिल्ली ती पूर्ण करपाक आमी हक्कान ती मागपाची आज गरज आसा. म्हणूनच आमी हा सगळे जमिल्ले आसा आनी आयज मिटींग जातली. सरबंद गोंयचो लोक हिंगा एकठांय जातलो, आमच्या मागास वर्गांतलो, आमच्या ट्रायबल लोक वर्गांतलो हिंगा एकठांय जातलो. आनी आमचे स्पिकर आशिल्ले, आमचे लिडर आसता ते मार्गदर्शन करतले लोकांक. आनी आमी थोडी रेजोल्युशनय बी पास करतले जी मांग आमची आसा ती पूर्ण जावपाक. सर तुमी आतां म्हणल्यार 16 तुमचे हे एसोसिएशन आसा, हातून उठा ना कित्याक पासून जाता आतां उठाक कित्याक ना ते तेंकाच प्रश्न विचारल्यार म्हाका बरें दिसता. तुमी तेंकां कित्याक भायर दवरला? आमी भायर दवरूंक ना तेंकां. आमचे बरोबर आमची पळय पहिली मिटींग जाली पळय तेन्ना उठाचे बरोबर आमी 16 जाण आमी तेंचे मिटींगेक गेले. पूण तेंचो प्रोग्राम कितें आसा, तेंचो प्रोग्राम कितें आसा तो हिडन अजेंडा तेंचो, तो ट्रान्सपरंट ना. आनी म्हणूनच आमी कडीक रावले, म्हणजे आमी सायडीक रावले तेंकां जाय ते भाशेन तेंकां करून दी. आमी तेंकां पयस करूंक ना. आयज खरें म्हणल्यार तेंच्यांनी आमच्या बरोबर रावपाक जाय आशिल्लें. ना तुमचो प्रोग्राम हिंगा जाता लोया मैदानार, तेंचो प्रोग्राम रविंद्र भवन सरकाराचो प्रोग्राम. आमचे थोडे गेल्ले प्रोग्राम तुम्ही बायकॉट केला? ना आम्ही बायकॉट आमचे गेल्ले आहा. ओके, आमचे मेंबर तिंगा गेल्ले आहा त्या प्रोग्रामाक गेल्ले आहा. बायकॉट कित्याक करपाचो? इट इज अ गव्हर्नमेंट प्रोग्राम, तो उटाचो प्रोग्राम नय. इन असोसिएशन विथ उटा इट इज हॅपनिंग, सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ बॉयकॉटिंग द प्रोग्राम. तेही आमच्या कितें तरी डिफरन्सीस अशें हें जाता. आमी कितें केलां इट्स नॉट ए पॉलिटिकल, पूण जे पळय जे ते वेगळे करता आनी आमी वेगळे करता अशें हें पॉलिटिकल चिंतप. आमी समाज म्हणून आसा आनी आमच्या समाजाचे जी मांग पूर्ण करपाक जाय म्हूण आमी 16 ऑर्गनायजेशनां एकठांय जाल्लीं आसा. आनी आमकां दूख भोगता की जी पळय आमची मांग आशिल्ली ती पूर्ण जाल ना म्हणून आमी आज सरकारा कडेन मागणी करपाक आमी हिंगा आज हो काळो दीस मारलो. नेम ऑन कॅमेरा, नांव सांग. आय एम जोझफ बास, प्रेसिडेंट ऑफ गोवन ट्रायबल असोसिएशन. एन्ड जी संघटना आमी आमची मागण्या खातीर इम्प्लिमेंट करपा खातीर फुडें हाडी सगळ्यांनी मेळून,
तेंच्यानी कितें केलें, आमचें जें हें आसा डेजर्टेड वॉरियर लिडर्स जे खरें आमचे लिडर जे आसले एस टीचे तेंकां भायर हेंच्यानी मारले, कळ्ळें, हांव आसा तातूंत, डॉक्टर काशिनाथ जल्मी आसा, सगळें आमचें जे त्या वेळचे हें आसा तें. आतां तुमी म्हणटा पळय तेणी फूट म्हणटा ती कशी आसा, खरें म्हणल्यार भाडीच्या आंदोलनान आमकां विश्वासान घेवंक ना, म्हाकाय सांगूंक ना, डॉक्टर काशिनाथ जल्मीकूय सांगूंक ना, कोणाक आमकां सांगूंक ना की आमी तें बाळी करता म्हणून आंदोलन इलेक्शन. सो अशा हितून आतां तशें आसा. आयज ह्या उठा कडेन कितक्यो संघटना आसात, आयज आमचे बरोबर 16 संघटना आसात, तेंच्यो म्हाका दिसता 8 जे तेम तेंचे कडेन आसल्यार 2-3, परंतु गेली 20 तेच सगळे चलयता, आलटून पालटून जेन्ना तो कमिशनर जाता तेन्ना तो कितें करता सांग पळय, हेजो अध्यक्ष म्हणून उठाचो अध्यक्ष म्हणून कोण फातर्पेकर म्हणटा तेका करता, एकदां तेजें पद गेलें कमिशनर म्हणून गेलो, कळ्ळें न्ही, तो परतो मागीर हें करता, कळ्ळें न्ही, टेक ओवर करता. सो हें सगळें कशें आसा, जशें देवस्थानचें संस्थान कशें आसता, तें संस्थान कशें जाल्लें आसा आज. सो फूट म्हणटा ती कित्या मदीं ना आसा, तेंच्या मदीं आसा, लिडरा मदीं आसा, लोकां मदीं ना. आमी आतां लोकांक आतां हे सगळे नवीन आमचे भुरगे सगळे तरूण आनी 9 तालुक्यांनी ते भोंवले, 9 तालुक्यांनी भोंवल्या नंतर लोकांक पटलं, तरुणांक पटलेलें आसा, युथांक पटलेलें आसा, कितें म्हणून की तेंच्यांनी कांय डिलिव्हर करूंक ना, आमच्यो मागण्यो हें करूंक ना. आनी कितें आसा, सरकार जें कितें म्हणटा तेचो तो पाठपुरावो करता, दे आर जस्ट लायक माउथ पीस ऑफ द गव्हर्मेंट इलेक्शन. सो फूड जी आसा, काल आमची हें जाली, अशी डिबेट जाली, मुलाखत जाली, हांवें हेंच उत्तर दिलें, लोकां मदीं आमचें फूट ना, लोकांचेर कितें हें मारलेलो ना. लिडर्स आर डिवायडेड, लिडर्स आर डिवायडेड, कळ्ळें न्हू, वो तो तेंचो हें, कळ्ळें न्ही, तो आमकां कित्याक हें करपाक जाय. आमकां जर आमी आतां गेला, जेन्ना आमी सांगलें गांवांनी गेले, आमी सगळे भोंवले, आमी 9 तालुके सुमार आनी लोक येतले ते 9 तालुक्यांचे येतले, हो आतां कसो आसा, लाक्षणीक कसो, ही आमची खरी अशें म्हणना आमी, आयची आसा ती आमची खरी शक्ती म्हणून, अशें जालें की 2004 पर्यंत कांयच हालचाली जायना अशें कळ्ळें आमकां, म्हणून त्या वेळचे आमचे जे लिडर जे आशिल्ले तेंचे बरोबर काशिनाथ जल्मी, डॉक्टर काशिनाथ जल्मी, बाबुसो गांवकार, आतोन गांवकार, व्हडले व्हडले आमचे पावले लिडर, हांच्यांनी विचार केलो कितें, आमी ह्यो संघटना इंडिविज्युअली सगळ्यो मागण्यो करच्या पेक्षा लेट अस फॉर्म युनायटेड, युनायट जाऊया. आनी त्या प्रमाणे आमी कितें केलें, गोमंतक गौड मराठा समाज आसा, मागीर आमचो व्हडलो समाज हें सामको कळ्ळें, मागीर मूळ गोंयकाराचो एक वोटान आशिल्ली साश्टीची संघटना, ट्रायब्स ऑफ गोवा म्हण आमचो एडवोकेट गुरू शिरोडकर आशिल्लो, मागीर गावडा कुंभी वेळी बेंगलोर फेडरेशन जितून एडवोकेट गुरू शिरोडकर हे आमचे कितें आशिल्ले, हांव आशिल्लो तातूंत, आमी फाउंडर सगळे कळ्ळें न्ही, सगळ्यांनी आनी बाकीच्यो आनी 4 संघटना समोर एकठांय आयल्यो आनी हेंच्यांनी युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन्स अलायन्स फॉर्म केले. आनी जालें अशें, हातूंत 2004 ते फॉर्म केल्या उपरांत आमचे घटनेन कशें आशिल्लें की तेजी जी कार्यकारिणी आसा, एग्जिक्युटीव्ह बॉडी जी आसा, हे प्रत्येक संघटनेचे 8 संघटनेचे सेक्रेटरी आणि अध्यक्ष त्या एग्जिक्युटीव्ह कमिटीचे असतात. कालांतरान हे झाल्यानंतर, वेळ गेल्यानंतर झालें अशें, ही संघटना जी आसा ती आमचो प्रकाश वेळीप म्हण कळ्ळें, आनी तेजे बाबतीत जे आसा तेंच्यांनी ही व्हरून सुमती बीजेपीच्या दावणींक मदली RSS जे आसा तेंकां तितून सगळ्या हितून इनवॉल्व केलें, आनी हेचो परिणाम असो जालो जे तुमी 2011 जें आंदोलन जें जालें बाळे, तातूंत हे सगळे लोक इनवॉल्व आशिल्ले, ऑपोजिशन आशिल्ले त्या वेळार बीजेपी, सो तांकां कितें तरी इश्यू जाय आशिल्लो आनी सगळें करून, सो उठाचो तेंच्यांनी त्या वेळार तसो वापर केलो. आनी त्या बरोबर 2012 ते सत्तेरूय आयले, पूण कालांतरान अशें जालें बीजेपी सरकारान आयल्या ना, हांवें पयलीं सांगला त्या प्रमाणे की ते म्हणटा की आमी जे आसा तुमकां हेजो अधिकार दिलो तो अधिकार दिलो, पूण तेंच्यांनी ह्या 2012 नंतर ते आयज पर्यंत 2012 पर्यंत ते आयज पर्यंत डिलिव्हर आमकां व्हडलें कांयच करूंक ना, कांय ज्यो 1-2-3 ज्यो स्किमी आसा त्यो हें केल्यो की आमचे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो आमी जे म्हणटा पळय कांय कितें म्हणून की गेली 20 तेंच्यांनी सांगलें, तेंचे बीजेपीच्या पार्लमेंटान जी कमिटी आसा तेंच्यांनी सांगलें की आमगेर अन्याय जाला म्हणून, निर्देश दिलो तेंकां कितें म्हणून तेजेर हें करा म्हणून, 1 भितर आमकां रिपोर्ट जाता, आयज 3 जाले हेचेर हें आसा फायल करून आसा CMAची, कित्याक करिना, आनी सांगता कितें आपूण 2027 करतलो म्हणून. आरे आमच्या बरोबर जे कोण डिक्लेर जाल्ले न्हू
हंगसले अरुणाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश मिजोरम मणिपुर ये जे सगळे तुमचे जे सगळे झाले काय ना त्यांना 6 मार्च 2023 दिसांक तुम्ही किती केले त्यांना पॉलिटिकल रिझर्वेशन दिलं गोयांकूच किती ना किती केलं आम्ही गुंडू तुमचं हां तुम्ही शक्य पडता ना आम्ही दिला त्यांना एस टी एस टी म्हणून मागीर ह्यो आमची मागणी आसा ती तुम्ही फुडें हे करा न्ही सो कशें आसा एक खूब हें आसा आमचें म्हणणें इतकेंच आसा तुमी आमकां ग्रांटेड करूं ना ताका लागून तुमी आयचो प्रोग्राम बॉयकॉट केला आमी रविंद्र भवना न्ही आमी तेंच्या प्रोग्रामान तेंचो प्रोग्राम ना आमी तेंचो प्रोग्राम बॉयकॉट आसा ना आमचें म्हणणें कितें आसा की सरकार आनी आमचे उटा जे आसा प्रकाश हेंचे जे हें आसा तें कळ्ळें न्ही हे ह्या दोगांय भुरग्यांच्या हेचेर उत्सव साजरे करता म्हाका एक सांगा हांव तुमकां प्रश्न करतां ज्या दिसा आमचो म्हज्या बापायचो अथवा आज्याचो श्राद्ध घालपाचो आसा त्या दिसा आमी उत्सव साजरो करता तुमी ते पळयलां आसतलें इट इज अ सेलेब्रेशन आमी हांगासर हें म्हणून काळो दीस म्हूण पाळटा दुखाचो दीस म्हूण पाळटा काळें घातलेलें आसा आयज आमी कळ्ळें एक सिंबल ऑफ दय म्हणून कळ्ळें न्ही सांजे पळयतले तुमी आमचे लोक आसा ते हेज्यो काळी छत्र घेवन येतले छत्र घेवन येवपाचे आसा एज अ सिंबल ऑफ हें कळ्ळें न्ही आयज आमचो ब्लॅक डे म्हणून हें तुमकां सांगता सो कशें आसा हें जें आसा पळय हें तेंच्या हितून तुमी दवरता वेगळो दीस दवरतलो आदले दिसा करत कळ्ळें न्ही पुरो संध्या म्हणटा काय न्हू 24 तारीख घर आसलो आनी तेंच्या नांवान कितें पुरस्कार दिवपाचे आसलो ते तुमी दियाशिल्ले कळ्ळें न्ही पूण आजच्या दिसा न्ही रे तुमचें नांव भांडवल करूं नाका हांव गोविंद शिरोडकर हांव म्हज्या वयाच्या 19व्या वर्सा पासून ह्या हितून आसा कळ्ळें न्ही डॉक्टर काशिनाथ जल्मी हेंचे बरोबर सगळे व्हडले व्हडले आमचे लिडर जे जाले आय वॉज द स्पोक्स पर्सन थंय ऑल्सो एडवायजर ऑल्सो फावंडर कळ्ळें न्ही आयज जर तुमी हांगासर सगळे हेच्यान जर तुमकां हें जर जाय कळ्ळें न्ही हेजी हिस्ट्री जर जाय आमच्या समाजाची यू कम टू मी कळ्ळें न्ही म्हाजे इतकें तुमकां आनी कोण कितें जे डिटेल जी हें सगळी हें आसा जें आंदोलन जालें हांगासर हिस्ट्री आसा हांगासरली आमच्या समाजाची गावडा समाजाची मनान एक प्रोग्राम चलता तुमचो समाजाचो आनी तुमी हांगा स्ट्रायका बसला तुमचे मदीं फूट पडला काय तो तुमी गव्हर्मेंटा हे म्हण बॉयकॉट करता समाजा मदीं फूट पडूंक ना पूण गेलीं 2004 पासून जी सगळ्या 8 संघटनांची आमची एक ऑर्गनायझेशन आशिल्ली ती उटात ती उटात संघटनेच्या अंडर हें सगळें फुडें इम्प्लिमेंटेशन जावचें अशें लोकांची अपेक्षा आशिल्ली पूण गेलीं 12 वर्सां म्हणजे जवळ 20 वर्सां म्हणुयात आनी 12 वर्सां हें सरकार सत्तेर आसा तेंच्यानी ती इम्प्लिमेंट करूं ना ताका लागून कांय जे आमचे समाज बांधव जे आसात ते दुखावल्यात आनी तांचेर तांचे विशीं तांकां राग आसात की हे फक्त सरकाराचे पांय धरपाचेच काम करतात किंवा तांच्यो जी पदां मेळटात ती घेता आनी समाजाच्यो मागण्यो ज्यो आसा समाजाचे जे डिमांड्स आसा ते मेळून दिना ताका लागून समाज हो मातसो बेजारलेलो आसा पूण तुमची मागणी एक आसा सगळ्यांची मागणी एकूच आसा रिजर्वेशन आतां एट प्रेजेंटली आमी रिजर्वेशन फॉर पॉलिटिकल म्हणटात कित्याक तर हें आतां रोखड्यांतल्या रोखड्यांत दिवपाक जाय तेंच्यांनी तुमचें नांव रामकृष्ण जल्मी काकुवेट फेडरेशनचो स्टेट एग्जिक्युटीव मेंबर नमस्कार हांव कांता गवडे आज आमी क्रांतीवीर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ह्या मैदानाचेर मडगांवां बसलेले आसा एक लाक्षणीक उपोशणाक आनी म्हज्या वांगडा आसात रेमेडियो रिबेलो बाब मिसेस वाडकर पिटर बाब कोस्तातीन पालेरो एडवोकेट उपासूबाब गांवकर डॉक्टर सत्यवान गांवकर कुंडली गांवस आनी जॉयसी बाय ही सगळे आमी एसटीची कार्यकर्ती आज पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एसटीज ह्या बॅनरा सकयल आमी ह्या मैदानाचेर उपोशणाक बसलेले आसा तुमी सगळे जाणात आज 25 मे हो आमी एक शहीद दीन म्हणून मनयतात 2011च्या 25 मे ह्या दिसा गोंयांत एक मोठें आंदोलन जालें आदिवासी लोकांचें जे हक्काचे घटनात्मक अधिकार जे आसात ते मागपा खातीर हें आंदोलन जाल्लें जे अधिकार दिवपा खातीर राज्यकर्ते आनी सरकार टाळाटाळ करता
हजो निषेध व्यक्त करपा खातीर जे आंदोलन जाले ते आंदोलनात आमचे दोन तरणाटे बरे सुशिक्षित बाप दिलीप वेळीप आणि मंगेश गांवकर हे आंदोलन शहीद झाले। आज त्यांचा स्मृतिदिन आणि या स्मृतिदिनाची याद करपा खातीर आणि परत एकदा फाटली 12 वर्षां आंदोलन झाल्या उपरांत सुद्धा आयचे सरकार हे मागण्याकडे दुर्लक्ष करता आणि भारतीय राज्य घटनेन आदिवासी लोकां खातीर दिल्ले अधिकार दिवपा खातीर हो सरकार कशेंच फुडलें पावल मारना हाजो निषेध व्यक्त करपा खातीर आज आमी ह्या मैदानाचेर हांगा बसलेले आसात। आज सांची 3:30 वरांचेर एक चिंतन एक मंथन हेजे विशीं एक हांगा भासाभास जातली आनी गोंयचे समस्त एसटी बांधव भुरगे बायलां सगळे ह्या मैदानाचेर जमपाचे आसात आनी परत एकदां ह्या एसटी लोकांची शेक्त आनी एकचार हो दाखोवपाचो आसा। म्हजें नांव गोविंद शिरोडकर स्पोक्स पर्सन आनी एडवायजर मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन। आज आमी हांगासर उपोशणाक बसला। 25 मे हो आमच्या एसटी समाजा खातीर एक काळो दीस। कित्या खातीर तर बाळी जे आंदोलन जाले तातूंत आमचे दोग जाण भाव दिलीप आणि मंगेश हांची एक अग्निकांडान हत्या करण्यात येयली। तर आयज सांगपाचें अशें आसा की हें आंदोलन कित्या खातीर जर जाल्लें तर आमच्यो काही घटनात्मक ज्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो ते सरकार परिपूर्ण करिना हेका लागून हें आंदोलन जाल्लें। आयज हांव समस्त गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां की आज 20 वर्सां जालीं आमकां। 7 जानेवारी 2003 आमकां एसटीचो दर्जो मेळ्ळो। हे बीजेपी म्हणटा की गावडा कुणबी वेळीप हांकां एसटीचो दर्जो आसा तो आमी दिलो। तुमी दिलो पूण आमकां तुमी अशें वाऱ्यार सोडले। इतकेंच न्ही आमच्यो ज्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो तातूंच्यो एक 2-3 ज्यो मागण्यो ज्यो आसा पार्शली तुमी कितें इम्प्लिमेंट केल्ल्यो आसा इन टोटो ना। एक सादें उदाहरण जर घेवपाचें जर जालें आमच्या लोकसंख्येनुसार जे आमी एक 12-12.5% जे आसा त्या हितून जर तर सरकाराचे जर 20,000 कोटीचे जर बजट जर जाता आसत जाल्यार तेतूंचे 2,500 कोटी जे आसा ते एसटी समाजा खातीर येवपाक जाय। परंतु आमच्या खातीर सरकार दर वर्सा कितके दवरता 300 कोटी आनी त्या 300 कोटींचे 150 कोटी सुद्दां खर्च करिना। कल्पना करा तुमी 2,500 कोटींचे जर तर 150 कोटी भायर काडले जाल्यार हो सरकार जो आसा आमकां एसटी लोकांक कितक्या 1,000 कोटींक नागयता तो। अशें करून आज 20 वर्सां जालीं जवळ जवळ 50,000 कोटी ज्यो आसा आमचे पयशे हे सरकारी तिजोरेन आसपाक जाय। की हांवें म्हटलां त्या प्रमाणे हो आज काळो दीस आमच्या खातीर। आयज ही जी हांगासर आमी जी मांडणी केल्ली आसा कार्यक्रमाची ती एक वेगळ्या पद्दतीन केल्ली आसा। 9 तालुक्यांचे आमचे एसटीचे जे तरणाटे जे आसा गांवांगांवांत काल उठलेले आसा सरकार आमचेर अन्याय करता हें तांकां पटलेलें आसा आनी आज हेचे जे हें आसा तुमी जर हें आसा प्रूफ जी आसा ती आज 3:30 जे हांगासर आमकां चिंतन आनी मंथन हो जो हांगासर आमी एक हें दवरिल्लें आसा एक म्हणजे आयडियोलॉजीचो एक प्रोग्राम कसो दवरिल्लो आसा की जेतूंच्यान आमचे जे तरणाटे जे आसा हांगासर आसा म्हालगडे जे आसा एसटीचे ते आमच्या मागण्याच्या संबंदी आमकां कितें येवपाक जाय आनी सद्याची स्थिती कितें आसा सरकारान आमकां कितें दिलें हें सोबे माजार सगळ्यांक स्पश्ट जातलें तेन्ना
हंगासर सांजे वेळार काय ठराव घेतले आमी आणि एक मेसेज दितले आमी सरकारक हे अशे अशे आसा हांगा हांगा तुमी फेल जाल्ले आसा नाव डिलिव्हर जे कितें आमकां दिवपाक जाय ते डिलिव्हर करा नाजाल्यार तेजे परिणाम आसा ते खूब वायट जातले. आज आमी लोहिया मैदानाचेर जमिल्ले आसा तर जे 25 मे आमचे दोन भुरगे जे आदिवासी चळवळींत आशिल्ले दोन भुरग्यांची त्या आंदोलनाक बळी गेलो आनी आज ते बळी वचून 12 वर्सां पूर्ण जालीं तर आज पर्यंत जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन किंवा शेड्युल्ड एरियाज बॅकलॉग जॉब्साची ऑपॉर्च्युनिटीज मागीर फॉरेस्ट रायट किंवा जमनीचे अधिकार आनी एज्युकेशनल रायट्स हे सगळे जे कॉन्स्टिट्युशनांत बरयल्या ते पर्यंत मेळुनात तर 12 वर्सां जालीं हें सरकार ज्या सरकाराच्या सहकार्यान हें बाळी आंदोलन जालें आनी तेतूंतल्यान आमचे दोन भुरगे मेले ताका लागून ह्या सरकाराक कळपाक जाय आशिल्लें की हे तेंच्या खातीर आज पर्यंत आमकां हें मेळिल्लो सत्ता मेळिल्ली आसा म्हणून पूण ती आज पर्यंत करूंक ना म्हणून आज आमी हेजी उपोशणाक बशिल्ले आसात आमचे सिनियर कार्यकर्ते सगळे आसा ते त्याच बरोबर आज 3:30 वरांचेर ही पब्लीक मिटींग जावपाची आसात जेचेर हें चिंतन आनी मंथन जातलें जेणे आमकां रिजर्वेशन 2003 मेळ्ळें तेजें इम्प्लिमेंटेशन कित्याक जावना तें सांजचे आमचे रेजोल्युशन्स आनी हेजेर चर्चा जातली. तर आमची मागणी सरकारा कडेन आसात की हो जो गेली 20 वर्सां आमकां शेड्यूल ट्रायब्स म्हणून रिकग्नेशन मेळून सुद्दां जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट जो आसा तो करूंक ना ताका लागून आमी सरकारा मागता की तो बेगांतले बेगीन करात. फाटींच एक म्हयन्या पयलीं आमी सीएमा जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना ताणें सांगिल्लें की आपूण तें इम्प्लिमेंटेशन फायल तुमची फॉरवर्ड करता म्हणून पण आज पर्यंत ह्या सीएमान फॉरवर्ड केल्ली आमकां दिसूंक ना. सो ताका लागून बेग्यांतले बेगीन 2024 इलेक्शन येवचे पयलीं आमची डिमांड्स आसा की कॉन्स्टिट्युशन. आदित्य बिद्रे फॉर हॅलो टीव्ही.